नमस्कार. सगळ्यात पयलीं सगळ्या आख्ख्या गोंयकारांक परशुराम जयंतीचे खूब खूब शुभेच्छा. आयज आमी मांद्रे, सावथ वाड्यार हांगासर आहात आनी आयज खबर दिसता की आमी जो नाल फोडून हॉट मिक्सिंग आनी रोड वायंडींग सुरवात करतात आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या फुड्यान ह्यो सुरवात केल्लो आसा. टोटल लेंथ जी आहा ती 5.7 किलोमिटर्स आनी एस्टिमेट टोटल कॉस्ट आहा तो 3 कोटी 20 लाख आनी हेका आठ क्रॉस ड्रेन्स आहात, 2 किलोमिटरचे सायड ड्रेन्स आहात. सो ह्यो टोटल जो एस्टिमेटेड कॉस्ट आहा तो पयले एक वर्स कंटिन्युअसली फॉलो करून आयज हेचे नाल फोडून सुरवात करतात आमी. आमच्या मदीं हांगासर आमचे गांवचे सरपंच राजेश आहा, तशेंच वॉर्ड मेंबर आनी एक्स सरपंच अमित सावंत, तशेंच मिंगेल पंच मेंबर, तशेंच रॉबर्ट पंच मेंबर हे हांगासर हजर आहात. तशेंच अख्खे सावथवाड्याचे स्थानीक आनी मांद्रे गांवचे स्थानीक हांगासर आहात. खरेंच बरें दिसता आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हटल्यार धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी मांद्रे मतदारसंघात जे जे डेव्हलपमेंटाचे गोश्टी आहा ते ते प्रायोरिटी धरून हे फुलफील केल्ले आसात. Specially roads, road winding, hot mixing हे कितलींशींच वर्सां पेंडींग आसलेले आनी आयज खरें बरें दिसता की हे आयज लोकांक हेची अ, अ, सोय, ती सोय सुविधा ही मेळटा. आनी अशेंच पंचायतीनूय कॉपरेट करचें की आयज मेरेन पंचायतीन कॉपरेट केल्ले आसा ते मागीर रस्त्याचे विशयी जावं, इवन उदकाच्या टँकाक जावं, नाजाल्यार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे प्रोजेक्टाक जावं. आमचो ऑलरेडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे प्रेजेंटेशन फायनल जावपाचें आहात आनी ते प्रेजेंटेशन पंचायतीच्या फुड्यान प्रेजेंट केले गेले वयतले आनी म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन तो एक दोन म्हयन्या भितर फावंडेशन स्टोनूय आमी घालतले, जेणे करून मांद्रे मतदारसंघाच्या पूर्ण युथांक स्पोर्ट्साचे बेनिफिट्स मेळटले. कित्याक आख्ख्या आमी तालुक्यान पळयताले, इंडोर फेसिलिटीज, बरे फेसिलिटीज आसलेले स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ना आनी आख्ख्या गोंयान इंडोर स्विमींग पूल ह्यो खंयच ना आनी तो मांद्र्यान आमकां जाता. जो आमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. ते करता आसतना सगळ्यांचो, सगळ्या मांद्रे पंचायतीचो सपोर्ट आनी आशिर्वादाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हे सदांच आमच्या वांगडा आसा डेव्हलपमेंटाक आनी आज फुडें सुद्दां आसतले. धन्यवाद. आयज इनॉग्रल फंक्शन. मांद्रे मतदारसंघात जे पीडब्ल्यूडी खात्याच्या अंतर्गत आणि मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर यांच्या फुडाकारान जे डेव्हलपमेंट म्हणजे वेरियस म्हणटात तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर, ताचोच एक भाग आयज मांद्रे गांवांत वॉर्ड नंबर वनांतल्यान हाचो शुभारंभ जाता. सो ताका लागून हांव संपूर्ण जे म्हाजे वॉर्ड प्रभाग क्रमांक एकांतले जे ग्रामस्थ आसात आनी खास करून मांद्रे गांवांतले जे नागरीक आसा हेंच्या वतीन मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर हांकां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक एक रोडाच्या माध्यमांतल्यान एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर लोकांक दिवप ही काळाची गरज आसता. कित्याक तर लायट, उदक आनी रोड हे मूलभूत मूलभूत सुविधा जे आसतात पळय, ते लोकांक जो कोण लोकप्रतिनिधी निवडून येता, जे लोक आमचेर विश्वास दवरून आमकां इलेक्ट करतात, सो आमचें प्राधान्य जाता की बेजीक नेसेसिटीज जे आसा ते आमी लोकांक डिलिवर करपाक जाय. आनी आयज आमच्या गांवांतल्यान, म्हज्या वॉर्डांतल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या ह्या पवित्र स्थानाचेर, जेका आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौक म्हणटा, हांगाच्यान हेचो प्रारंभ जाता आनी हो मान म्हणटा तसो वॉर्ड नंबर प्रभाग क्रमांक 1 म्हाका मेळटा. तेका लागून हांव संपूर्ण वॉर्ड नंबर वनाच्या जनतेच्या वतीन परतून एक फावट मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर हांकां धन्यवाद व्यक्त करूं इच्छिता. म्हजे पंचायतींतले सहकारी आसात, राजेश सरपंच आसा, मिंगेल आसा एक सरपंच, रॉबर्ट फर्नांडीस हांगासर उपस्थित आसात आनी सगळे ग्रामस्थ आयज बहुसंख्येन हांगासर उपस्थित आसात. एक बऱ्या प्रकारचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मांद्रे मतदारसंघात जावपाचो अजूनय 2027 पर्यंत कार्यकाळ आमदारा कडेन आसा. बऱ्या प्रकारचो डिलिव्हरी म्हणटात तशी बेजीक नेसेसिटीज ही तेंच्यांनी जनतेक दिवपाची ही आशा व्यक्त करता. आनी तांकां फाल्यां तेंचो वाडदिवस, त्या वाडदिवसाकय आयजच ह्याच आयच्या ह्या पूर्वसंध्येक तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. आमचे रोड्स, लायट आणि तशेंच उदक हे नेसेसिटीज आसा आणि आमच्या जीत भाईन हे सगळे गोष्टी बऱ्यापैकी घेतलेले आसा आणि ते प्रत्येक गोष्ट तेंची फॉलोअप करपाची पद्दत डिफरंट आसता. रेजोल्युशन घेतलें म्हणून जायना, पूण ताका फॉलोअप करपाचें आसता आनी ते फॉलोअप करून हाडपाचें आसता आनी भाई भरपूर एफर्टान हे सगळे गोश्टी करता आनी आयज जायती डेव्हलपमेंटां आमकां आमच्या आयज गांवांत दिसता. आयज खरेंच गांवचो सरपंचा वतीन मी भाईचे धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी ह्यो आयज रोड हॉट मिक्सिंगान हातीन घेतला म्हणून आनी तेंची डेव्हलपमेंटां अशीच चालू आसनी आनी आमचो पंचायतीचो संपूर्ण साथ तेंच्या बरोबर आसा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.